भुरगीं आसतना आमी म्हणलें तूं एके वतीन समजतलें हांव, पूण मातशी अणभव आमकां घडले असले म्हणटूच आमचें सगळें जिवीत बदलता, आमचेंय रुपांतर जावंक लागता, आनी आमचें रुपांतर खंयसर जावंक जाय, अदीक आनी अदीक जेजू सारकें जावंक जाय. ना जाल्यार आपलेपणांत तर आमी पडत जाल्यार आमी निराशेपणांत आमचें जिवीत सादतलें हांव. सगळें आमकां संवसारी मेळ्ळें तातूंत आमकां धादोसकाय ना. पळयात तुमी, तें मेळ्ळें की ना, मेळसर आमी खूब वावुरता, मेळ्ळें म्हणटच तातूंत आनी कितें हांगाय म्हणटा कांयच ना, मागीर आनीकूय जाय आमकां. पूण आनीक आनीक मेळ्ळें की ना, आमचें जिवीत अदीक आनी अदीक निराशेपणांत आमी सारूंक लागता. भितरल्यान आमी खुशालकायेन जियेना, आनी धादोसकाय म्हणली ना आमकां. हें सगळें मेळ्ळेलें आसा पूण धादोसकाय ना, कित्याक आमची धादोसकाय फकत देवा सोबेंच आसा. कित्याक देवा विरेत आमच्यान जिवंक जायना.